पोयाक पळया आतां कशें भिशेन येता तें हांव गाइस वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. गुड मॉर्निंग. सो आयज हांव सकाळ फुडें ब्लॉग स्टार्ट करता आनी उठला आनी आयज आमचो महारती आसा घरा आनी टीव्ही पळोवपाक बसला. सो आयज म्हटलें कितें तरी वेगळें करुया. सो आयज हांव तांदळा पिठाची भाकरी करता आनी तांदळा पिठाची भाकरी गोड बीन घालून. सो ते सगळें करपाक दवरला हें तयारी करून दवरल्या. सो तुमी बीन पळया कशी करता हांव तांदळाची भाकरी तांदळा पिठाची भाकरी. म्हाका बीन खूब आवडटा तांदळा पिठाची भाकरी. हें पळयात गोड तांदळाचें पीठ. सो केळीचें पान हाडपाक हांव फाटल्यान येयल्लें वदळ तेन्ना म्हाका कितें दिश्टी पडलें तें दाखयता तुमकां. रावा हांगा हें पळयात जादू. बटरफ्लायान तांतयें घातलें आं ना बटरफ्लायान तांतयान तितूंतल्यान आतां पळोवया कोण भायर सरता ते. फोडले तेणी तांतयां. आतां 5 मिनटां पयलीं येयल्ले तेन्ना हांव म्हणटा ती किडी दुसऱ्योच म्हणून वेगळ्यो कोण तरी म्हाका दिसता तांतयें खावपाक येयल्या कशें दिसलें. सो हांव पळयतालें आनी आतां पळयता खूब किडी जाल्या. मिन्स त्यो तितूंतल्या तांतयांतल्यान भायर सरल्या किडी. तांतयां फोडून एक एक भायर येवपा लागल्या. आंग शिरशिरपाक लागलें पळोवन तेंकां. सो आतां चला करुया भाकरी. टायम जालो 8:30 जाय ती. की हांव विसरलें हांवें काल आसाळेची पानां हाडलेलीं. येतना काल आमी हांगा गेल्ली न्हू खंय म्हणटा तें कटमगाळी गेल्ली. सो येतना वाटेर आमकां खंय तरी आसाळेची पानां मेळ्ळीं. थंय ती हाडलेलीं आनी ती हांवें शिजयल्लीं. राती शिजोवन दवरलेलें उदक आनी सकाळीं हांव आनी हजबंड मिस्टर म्हाजो पिलीं. आतां अयांशाक इल्लें दिवया. दाखयता तुमकां बीन. पळयात उदक आसा भितरलें गरम करता आनी दिता तेकाय बीन. सो गायज अयांशाक दिता हांव आसाळे पानां उदक. आतां पळोवया कितें करता तो. घे रे उदक पी. धर पी सडसडीत. हय पी पी भाकरी करूं जाय म्हाका. मार गोड व्हडलो पी बेगीन. मार मागीर हांव पिता उरलेलें. धर घे. सो गाय जबरदस्ती हेंच्या काय आनी गोड पिवोवपाक लायलो पूण आतां व्हिडिओ काडपाक पावना. गुड बॉय मेला गुड बॉय. सगळी सोप्पा जाय आं चाबडेत तो. वर जालें आतां तरी कुडको उरला.
चपय चडचडीत गायज आयज म्हाजो मूड बरो आसा निवळ करपाचो. सो आयज किचनान सगळे अस्ताव्यस्त करून दवरला हांवें आनी आतां सगळें निवळ करता आनी मागीर तुमकां दाखयता बिफोर एंड आफ्टर लूक ऑफ आवर किचन. पळयात कशें निवळ करता तें हांव. करता मरे टीव्ही पळयता मातशी. काम करूं काम जालें म्हागेलें जालें. कितें घेता काम जावना करता मरे राव. सुको दवरलो न्हू शेल्फ सगळे पुसल्या पयलीं दवरपा ना वो जातलो मरे. कापी घालू नाका. हां दवर बसा पान तो उबो दवरचो पडटलो. दुकल हे डबो दुकल. कापटो अशी पुरो लायक मार मरे. भायर निकाल कोयर भायर निकाल म्हणो कितें. हांव तू जमीन भितर पुसता मरे निवळ करता किचनान. तू झाडू मार चल. तू मार हांगा झाडू. अरे झाडू मारला हांवें सकाळी हांगा. वारो मारता पळय वाऱ्यान सगळो कोयर परतो येता भितर. तू मार झाडू हांव निवळ करता किचनान. ओके ओके डन नॉट ओके फायन. तेंच्याक टीव्ही पळोवन येयलो वाज आनी तो म्हाका हेल्प करपा येयला. आतां झाडू मारता आनी म्हाकाय झाडू मार खंय. हांवें ऑलमोस्ट सगळे जाग्यार उडयलां. हे सगळे शेल्फ परत भरले हांवें सारके निवळ केले. पिशव्यो ह्यो कापेती घातल्या त्यो पोना सगळ्यो धुवन काडल्यो सुकयल्यो आनी घातल्यो हांगा. आतां हें उरलां वयलें रामायण. कोणाल तू घे मुती. अरे आजळे पाना उदक तें तुका जाय पितलो पी मरे. सुजू हाय मुती ती हांव ना दादा पिवनी दादा दी. हा अरे आताळे पाना उदक दे. निवळ करून जालें म्हागेलें आनी हांव बेश्टेच आतां पळोवपाक गेलें. सकाळीं तुमकां दाखयलें बटरफ्लायची तांतयां आनी आतां बेश्टेच परत पळोवपाक गेलें. पळयत जाल्यार पळयात तुमीच पळया दाखयता कितें केलें तें. आयज पळया तेणी न्हू कितें केलां तांतयां खालीं आनी ती आतां कितली व्हडली जाली पळया. फक्त एक 5-4 वरां जालीं आसतलीं. सकाळीं हांवें 8:30 कितें दाखयलें आनी आतां एक व्हडलो टायम जावना एक 12 जाल्यां. आनी पळया आतां कितें कशी जाली ती. किडी त्यो आं बटरफ्लाय पेटे काडल्या. पळया गायज तांतयां कशी आशिल्ली आनी कशी जाली ती आनी सगळे पेटे आतां मोठे जाले इल्ले. सो गायज सांजची 7:30 जाले आनी आतां आमी डिनर प्लॅन करता कितें करपाचें तें. सो हांवें हाडला पनीर आनी पालक. सो आमी आतां करतली पालक पनीर. पळोवया कशी जाता ती. पालक ही पण आतां धुयता बरी. सगळ्यान पयलीं करुया टोमॅटो प्युरी. भाजी हांगा बॉयल करपाक दवरल्या. मातशी बॉयल जातकीर काडपा तितूंतली. सो बॉयल केली आमी आतां ही पालक. आतां काडुया उदकांतली. सो सगळ्यान पयलीं हांगा तेल घातलें. तेल तापतकीर तितून जिरें उडयलें इल्लें. जिरें फोडणी मारली आनी मागीर तितून घातलो कांदो तळसुवपाक. कांदो बरो तळसुवपाचो आनी मीठ घालपाचें इल्लें. मीठ घातलें म्हणटकीर मातसो कांदो बेगीन तळसता आनी मातसो मोव पडटा बेगीन.
मागीर इल्ली हळद घालपाची, 1 चमचो हळद, मिरची पावडर आणि हे सुकी कोथमीर पावडर नाशिल्लो सो आमी दोडोवन पावडर केल्लो बेश्टो अशी बारीक केल्ली आनी ते बरें तळसुपाचें, सगळें मिक्स करपाचें आणि गरम मसाला घालपाचो आणि आले लसूण पेस्ट घालपाची। ही तुम्ही पयली सुद्दां घालपाक शकता, जेन्ना कांदो तळसुपाक घालता तेन्ना, आमी मागीर घातली। सगळें बरें मिक्स करपाचें, तळसून घेवपाचें आणि ती टोमॅटो प्युरी जी केल्ली ती ओतोवपाची आणि आयदन हांवें तशेंच दवरलें। मागीर पालक मिक्सरान घालपाची आशिल्ली, सो हें सगळें सारकें तळसून घेवपाचें बरें मिक्स करून। मागीर पालक आनी 1 नाल्यार 2 मिरची घालपाची, ग्रीन मिरची, आनी ती वांटून घेवपाची पेस्ट करून आणि हें बरें तळसून जातकीर तितून ती ओतोवपाची पालक आनी मिरची पेस्ट आणि बरी शिजोवंक दवरपाची। आणि शिजली म्हणटकीर मागीर तुमकां जाय तितले कुडके बारीक मोठे कशे जाय तशे पनिराचे कुडके करपाचे आणि ते शिजतकीर घालपाचे आणि मागीर मातशी धापून दवरपाची सॉफ्ट जावपाक पनिराचे कुडके।